संकष्टांनी सोदता तुका हुस्क्या कोतीन सोदता तुका खुशालपणान सोदता तुका सोडीत कोडीत सोदता तुका संकष्टांनी सोदता तुका हुस्क्या कोतीन सोदता तुका खुशालपणान सोदता तुका सोडीत कोडीत सोदता तुका दिसा पातोळू तेताना कासांतले उदका सोडटा आजच्या दिसा जेसोळ बोलसो तुका दोनयात ते भेटोयता दिसा पातोळू तेताना कासांतले उदका सोडटा आजच्या दिसा जेसोळ बोलसो तुका दोनयात ते भेटोयता. आयज मिसाची भेट भेटूंक आमचे मदें फादर जोवेर आयिल्लो आसा. तो सिमनारींत आमचे आसा आनीक ताका आमी एक कॉल दिता आयज मिसाची भेट भेटूंक तशेंच देवाची तोर पुरगोटूंक. तशेंच आयज आमी मागता मिसाची भेट आमी भेटयता पयले सुवातेर ट्रेवर वाज हो आमचो भाव आयज वाडदीस मनयता. देवान ताचेर आशिर्वाद घालूं. तशेंच सगळ्या पुरगोतीन आत्म्या पासो दिता लावरा गोम्स. आनी आयज आमी वाडदीस मनयता फ्रँकलीन फेर्नांडीस आनीक मेलिसा डायस. आनी आयच्या मिसाची मांडावळ करता सेंट जोसेफ वाज नावेती आनी भाग्यवंत माथ्यू मायना मानशेत. देवान तांचेर बी आशिर्वाद घालूंक तांचे पासो मिसांत मागता. आमी सगलीं आमचे दोळे धांपुया. आमचे हात आमी सोडुया. आमचे काळीज मन ह्या वेळार आमी शांत करुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावीन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. मोगाच्या इश्टानो, आयच्या नोवेनाचो विशय जावन आसा वचात मारये पिडेवंताचे भलायके भाशेन दुसऱ्यांक पेकोवणी दिवन शुभ वर्तमान परगडटात. आयज खेरीत भाशेन ह्या मिसांत वांटो घेतना मार्या जेजूची आवय हाची स्फूर्ती घेवया. ती कसलोच विचार करिनासतना इलिझाबेथीची सेवा करूंक गेली. मार्या आपल्या कुसव्यांत जेजू संवसाराचो उजवाड आसतना लेगीत इलिझाबेथीक ती पेकोवणी संतोश आनी देवाचो मोग आपल्या बेटेंतल्यान मोठ्यातीने दाखोवन केलो. आयज आमचे पासत मागतना आमी मारे भाशेन पेकवणी आनी मोग गरज आसलोल्यांक दिवंक आनी आमच्या कर्णांतल्यान आनी दयाळपणान देवाचे उतर परगटूंक आयची ही समरोमणी आमकां कुरपेन भरूंक काकुतीची आयदनां जावंक दुसऱ्याच्या सेवेक सदांच आयती रावंक आनी काळजीदारपणान देवाच्या शांतीचो आनी मोगाचो संदेश दुसऱ्यांक दिवंक आमचें मागणें चालू दवरुया. मोगाच्या भावा भयणांनो, हीं सुरवातीची उतरां आमच्या मनान धरून ह्या दिनवासनीच्या बलिदानान आमी अदीक भक्तीन भावार्थान वांटो घेवंक ह्या वेळार सगल्या आमच्या पातकांची दूख आमी धरुया.
आनी देवाचेच काकलुतीक उलो मारून म्हणुया, हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो घोर अपराध. ह्या पासत बागेवन सदांच सांगपाक मरे सगळ्या दोरतांक आनी भोगतांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोर पदवेदार दिव आमची काकलूत करूं, आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सौम्या काकलूत कर, सौम्या काकलूत कर, क्रिस्ता काकलूत कर, क्रिस्ता काकलूत कर, सौम्या काकलूत कर, सौम्या काकलूत कर, सौम्या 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 काकलूत कर. प्रार्थुया. आमी ओगीच रावून आमच्यो खासगी गरजो बापा मुखार दवरुया. सर्वेस्परा आमच्या मोगाळ बापा, आमकां तुज्या भुरग्यांक सदां कोडी ओतम्याची भलायकी दी आनी बागेवन निती आंकवार मरीची विनोनी ह्या जिणेच्या दुखांतली आमकां सोडय आनी सासणाचो संतोश भोगूंक आमकां पावय. आमच्या सुम्या तुज्या पुता वरवीं तुजो जियेताय आनी रासवड चलयताय. सासणाच्या सासणा. आमेन. इसायास प्रवक्त्याच्या पुस्तका वेले वाचप. आमी आयकलां तें कोण सोत मांदीत आनी सोर्बेस्पराचें बळ कोणाक कळीत जालां. आमचे मुखार मुळांतलो उपजल्ल्या फाट्या सारको तो वाडलो, सुके कोर्दे जमनींतल्या पाळा सारको. आमी ताका देखलो, ताका सोबिताय ना, सुरोपाय ना. आमचे दोळे ओडून हाडपाक ताका कसलेंच सुरेखपण ना. कोण ताची पर्वा करिना. मनशां मुखार ताका मोलूच ना. दुखीचो मनीस तो कोश दोग भोगलोलो. जांचे मुखार आमी तोंड धांपता तसलोच एकलो. मनीस ताची बेपर्वा करतात, कोणूच ताका लेखना. खरेंच म्हळ्यार आमचे कोश दोग ताणेन भोगले आनी आमच्यो दुखी ताणेन आपणाचेर घेतल्यो. कोड फुटलोलो, देवान खास लायलोलो आनी सोकला उडयलोलो अशें आमी ताचे विशीं चिंताल्या. खरेंच म्हणल्यार आमच्या अपराधांनी ताका आसपास विधलो. आमच्या पातकांच्या बारान तो चिरडोलो. ताचेर खास्त पडल्या तिचे वरवीं आमकां शांती मेळ्ळी आनी ताच्या गायांक लागून आमचे गाय पेकले. कोश्टां दोगदांनी ताका चिरडूंक सोर्वेस्पराक बरें दिसलें. आपलें जिवीत पातकाचें फारीकपण दिवच्याक तो भेटोयत जाल्यार आपल्या दायजांक पळोवंक ताका फावो जातलें. लांब आंवक तो बोगूंक पावतलो.
आनी ताचे उद्देशी सोर्वेस्पराची खुशी शांती पावतली. ताच्या ओतम्याचे वळवळे सोंपल्या उपरांत उजवाड पळयोवन तो संतोशी जातलो. सगळ्या मनशाची पातकां आपणाचेर घेवन आपल्या कोश्टां दोगदां वरवीं म्हजो चाकोर तांकां पुण्यवंत करतलो. देवाचें उतर हें. देवाचे बरोबर. देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. सोर्वेस्पराची सुमूर्त सांबाळटात ती खरें सुकेस्त. पोतून म्हणुया. सोर्वेस्पराची सुमूर्त सांबाळटात ती खरें सुकेस्त. नितळ निर्मळ जिवाची सोर्वेस्पराची सुमूर्त सांबाळटात ती खरें सुकेस्त. ताची खुशी पाळटात ती सगळ्या काळजान ताका सोदतात ती खरें सुकेस्त. जबाब. सोर्वेस्पराची सुमूर्त सांबाळटात ती खरें सुकेस्त. सगळ्या म्हज्या काळजान तुकाच हांव सोदीत आसां. तुज्या आज्ञा वेलो म्हाका कोडसोरूंक दिव नाका. तुजेर पातो करिना जावंक तुजें उतर हांव काळजान बाळगून दवरतां. जबाब. सोर्वेस्पराची सुमूर्त सांबाळटात ती खरें सुकेस्त. तुज्या चाकरांक बोळेपण दाखय. म्हजें जिवीत बागी जावं तुजें उतर सांबाळटलो. तुजी विचित्र समूर्त नियाळूंक म्हज्या दोळ्यांक उजवाड दी. जबाब. सोर्वेस्पराची समूर्त सांबाळटात ती खरें सुकेस्त. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Sorbespora soy, soy, sorbespora soy. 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 घोट रावात आनी तुमच्यो तकल्यो उखलून दवरात, कित्याक तुमची सोडवण लागीं पावल्या. Sorbespora soy, soy, sorbespora soy. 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 Sorbespor तुमचे सोबे हासो. तुमची सोबे आसो. लुका पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. त्या दिसांनी मारी उठली आनी जुदाच्या दोंगराचेर आसत्या एका शारान दोडबडान गेली आनी जाकारेसाच्या घरान भितर सरून तिणें एलिझाबेथीक नोमान केलें. एलिझाबेथीन मारयेचें नोमान आयकुना फुडें तिच्या कुसपेन आसल्या बालकान कुशलकायेन उडी मारली आनी एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान भरली आनी व्हडल्या ताळ्यान तिणें म्हणलें, ओस्तिरा भितर तूं सुदैव आनी सुदैव तुजे कुशीचें फळ. आनी म्हज्या सुम्याची आवय म्हजे सोरी येवची म्हूण खंयचें म्हाका फावो जालें. तर पळय, तुज्या नमनाचो साद म्हज्या कानार पडना फुडें म्हज्या कुसव्यान आसा त्या बालकान कुशलकायेन उडी मारली आनी तुवें सोतमाने देखून तूं सुभागी. तर देवान तुका सांगलां तें घडटलें. आनी मारयेन म्हणलें, दोरयाचें तोरपण म्हजो मो उंच वाकाणटा. देवाक म्हज्या दारोगाक म्हजो जीव मुरगोडटा. जेन्ना ल्हानविकायेन आपले दासीची दुलोबायेन तांणी ओळख घेतली, पळयात आतांच्यान सगल्यो पिळग्यो सुभागी म्हूण म्हाका पाचारतल्यो. तर म्हजी ताई बोलिश्टां बारीक केल्या आनी भाग्यवंतां जावं आसा ताचें नांव. ताची दोया पिणकेचे पिणकेक ताका बियेतल्या सोरीन पावता. आपल्या बावळ्याची सोक्ती ताणें दाखयली. काळीज मनान गोर तांची दुस्फूट केली. पुजबेदारांक सुदीर तावन देंवयले आनी कालते ताका वयर काडले. भुकेल्यांक दान देण्यांनी भरले. गिरेस्तांक रित्या आतांनी परत धाडले. इस्रायलाक आपल्या चाकराक लागीं काडलो आनी आपले काकुदीचो ताणें उगडास दवरलो. जशे भाशेन आपणें बासारलें आमच्या पुर्वजांक अब्राहम आनी संस्थे खातीर सासणेच्या सासणांक
मारिया सुमार 3 म्हयने तिजेशी रावली आनी आपल्या घरा परतली. इतले म्हणसर इलिझाबेथ परसू जावचे दीस पावले आनी तिका एक भुरगो जालो. देवान तिची सोयरी बोट दोळ्या दाखयली म्हूण आयकून तिची शेजारी सामारी आनी सोयरी दायरी तिका परबी दिवंक लागली. जेजू क्रिस्ताचे शुभ बोडतो महान हे वाखारी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या बाबा भयणांनो, आयच्या नोवेनाचो विशय मारये पिडेवंतांचे भलायके भाशेन दुसऱ्यांक पेकोवणी दिवन शुभ वर्तमान परगटुया. इश्टानो, आमी अशें म्हटलेलें आयकलां न्हू, हेल्थ इज वेल्थ. जेन्ना आमी कसलेय पिडेक सांपडटा, आमी सगळीं पिडेन जाल्या आसतलीं, जावं ती गंभीर पिडा वो धाकटी पिडा लेगीत. आनी असले पिडे वेळार आमकां सगल्यांक गमून आयलां आसतलें भलायकी आसप ही कितली म्हत्वाची ती. अशीच एक सुपुल्ल्या भुरग्याचें जिवीत तुमचे मुखार दवरता. एका सुपुल्ल्या भुरग्याक दुदाची एलर्जी आसली आनी ही एलर्जी लायफ टेकिंग एलर्जी. त्या भुरग्याच्यान दुदाची कसलीच वस्त खावंक जायनासली आनी देखूनच आवय ताची इतली चतूर रावताली की ताका कितेंय खावंक दिता जाल्यार तातूंत दूद आसोंक फावो नासलें आनी कितेंय खाल्लें जाल्यार रोखडेंच तें फुलोन येतालें, ताका हात पर्यान लावंक जायनासलो आनी ताका एटॅक्स कशे येताले. जायत्या दोतोरांक दाखयलोले आनी देखूनच कसलोच इलाज ताका नासलो. दोतोरांनी ताका एक इंजेक्शन दिलोलें. असले गंभीर पिडेंत वेळार ताका इंजेक्शन मारल्यार तें भुरगें साल्वार जातालें. देखूनच एक इंजेक्शन ताच्या आवय बापाय सांगाता आनी दुसरें इस्कॉलान आसतालें. मोगाच्या बाबा भयणांनो, आवय बापूय मोगान ह्या भुरग्याची सेवा करताली. हो भुरगो खूब हुशार, खुशाल आनी सदांच उमेदीन व्हरलोलो. पूण हे पिडेक लागून जायते कोस त्रास ताका भोगचे पडटाले. एका दिसा हो कुटूंब रेतीरान वांटो घेता. भावार्थान आवय बापूय ह्या भुरग्या पासत मागता. तांकां जायतें बरेंपण ह्या रेतीरा उदेशी फावो जाता. मोगाच्या इश्टांनो, घरा येवन आवय थोडे थोडे दूद ह्या भुरग्याक दिवंक लागता आनी कांय दिसांनी जेन्ना ह्या भुरग्याक हें दूद पिवन कांयच जायना तेन्ना ती वचून दोतोराक सांगता. दोतोर तिका अशें म्हणटा. हो जावन आसलो एक हिंदू दोतोर. तो असो उद्गारलो, वॉट ह्युमन हँड्स कान डू डिवायन कॅन डू. मोगाच्या बाबा भयणांनो, जोरी तर आमकां भावार्थ आसा जाल्यार आमच्या जिवितान कितेंय घडूं येता. आयच्या वाचपांनी असलोच कितें आमकां संदेश मेळटा. आयच्या पयल्या वाचपान एका कोश्टवतल्या चाकराची खबर आमकां मेळटा आनी ह्या कोश्टवतल्या चाकराचे कोश्ट कितले गंभीर, कसो तो कोश्टवता हाची खबर आमकां मेळटा. कोण ताची पर्वा करिना. मनशांनी ताका परो घातला. दुखीचो मनीस तो. मनशांनी ताची बेपर्वा केल्या आनी ह्या कोश्टान पर्यान तो सगलें ओगेपणान सोंसता. ताच्या कोश्टांतल्यान आमकां पेकोवणी मेळटा आनी ताच्या कोश्टांतल्यान आमकां सोडवण मेळटा. आनी हो कोश्टवतलो चाकर कोण काय?
हो घोष्टवतलो चाकूर जावन आसा जेजू क्रिस्त. मोगाच्या इश्टानू, आयच्या शिव वर्तमानान आमी आंकवार मरीची खबर आयकल्या. जेन्ना एलिझाबेथ आपली मावशी भयण गोरबेस आसा ही तिच्या कानार पडना फुडें ती तिका सांगात दिवंक वेता, तिका आदार दिवंक वेता. एके जाणटे पिरायेर तिणे भुरग्याचो तिच्या कुसव्यान भुरगो सांबाळलो आनी देखूनच ती ओळखून घेता तिचे सगळे कोस त्रास आनी तिच्या आदाराक ती वेता. उपरांत मारयेचें तुस्त गीत आमी आयकलां आनी ह्या तुस्त गितान ती म्हणटा, ल्हानवीक चाकोरणीचेर सर्वेस्परान दिश्ट घातली. मोगाच्या बाबा भयणांनो, जेन्ना आमी ल्हानवीक जाता आनी देवा मुखार आमचे प्रोश्ट मांडटा तेन्ना सर्वेस्पर देव आमकां बेकोवणी दिता. तर मोगाच्या बाबा भयणांनो, आयजो बाप कसो आमच्या जिवितान कितें उरूया अशें म्हटलेलें आसा. डॉक्टर मेडिकेट्स बट गॉड हिल्स. त्या हिंदू दोतोरान म्हटलें, जे मनशाच्या हातांनी करूंक जायना तें सोर पदवेदार देवा लागीं घडोवं येता. मोगाच्या इश्टानो, जायते पावटी आमी पिडेन पडटा ओ गंभीर पिडेक सांपडटा तेन्ना आमचो प्रश्न जाला, सायबा म्हाका ही पिड्या कित्याक, म्हाका हे कोश्ट कित्याक, हांवूच मेळ्ळो तुका. आनी जायतीं आमी गुणगुणल्या. पूण मोगाच्या बाबा भयणांनो, हे पिडे उदेशी घडये देव आमकां एक संदेश दिवंक सोदता, आमकां आपणा सुशी ओदीक तो लागीं हाडूंक सोदता. हें आमी ओळखून घेवंक प्रयत्न करुया. मोगाच्या बाबा भयणांनो, आयज कोश्टवतलीं जायतीं जाणां आसा. असल्या बाबा भयणांक आमचो सांगात दिवया आनी सांगात दिता आसतना आमचो वेळ, आमचो मागण्याचो तेंको तांकां दिवया. दुसरे सुवातेर मोगाच्या बाबा भयणांनो, आयज कुडीचे पिडे परस मोनाची पिडा ओदीक वाडल्या. आनी एक बरोवपी अशें म्हणटा, द हेवियस्ट बर्डन दॅट वी कॅरी टुडे इज आवर ओन थॉट्स. आयज आमी घडोन आसलेल्यो वस्तू घडल्या म्हण चिंतून आमच्याच मनाची काळजाची शांती इबाडटा. आमची इबाडटा ती इबाडटा, आमच्या कुटुंबाची शांती आमी इबाडटा. मोगाच्या बाबा भयणांनो, आयज गरज आसा आमी शांत काळजा मनान आमचें जिवीत जिव. खिरीतपणी आयची वाचपां आमकां सांगता, जेन्ना आमचे कोस त्रास येता तेन्ना आमी आमचे कोस त्रास जेजूच्या कोश्टांक सोर करूंक आनी आमच्या कोश्टांक बळ मेळून घेवंक तो आमकां उलो करता. तर मोगाच्या बाबा भयणांनो, ह्या वेळार आमी सगळीं दोळे धांपुया. जेजूक खुर्सार किडायलोल्या ही इमाज आमच्या दोळ्या मुखार हाडुया. जेजू आमकां पळयता आनी आमी जेजूक पळयता. जेजूचे कोश्ट, ताचे गाय सगल्या मुखार ताका खुर्सार मारलेलो आसा. आनी हांव म्हजे कोश्ट घेवन जेजूच्या खुर्सा मुडी आसा. ह्या वेळार तुजे सगळे कोश्ट जेजूच्या कोश्टांक सोर कर. ह्या जेजू कडल्यान भलायकी घोटाय माग. तुज्या कोश्टांक, तुजे पिडेक फुडो करूंक ताचें बळ घे. हो जेजू तुका सांगात दिता, तुका बळ दिता तुजें जिवीत फुडें व्हरूंक
तुजो दिसा दिसपट्टो वावर करूं. हो जेजू थोड्याच वेळान ह्या आल्तारार उंड्या सोऱ्या रुपान आमचे मुखार हाजी जातलो. आमचें पुराय जिवीत ताच्या हातान घालुया आनी ताका मानता तसलें जिवीत जिवंक ताची कृपा आनी गोठाय आमकां मागून घेवया. आमी सुकली उबी रावया आनी आमच्यो गरजो भावार्थान आमी बापा मुखार दवरुया. आमच्या पोवीस सभेच्या फुडाऱ्यांनी पिडेस्त भावा भयणांक भेट करून तांकां वेळच्या वेळार क्रिस्त प्रसाद दिवन तशेंच देवाच्या उतराची गोठाय तांच्या काळजान रिगोवंक तांकां बापाचो उजवाड मागुया. दुनिया देवा हायक आमचो ताळो भक्तीपोणान माता उलो. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी चड करून जेवणा खाणाचो कारबार चलयतल्या मंत्र्यांनी सगळ्या वस्तूंची बरे भाशेन तपासणी करूंक तशेंच मनशाच्या जिवाचे मोल जाणा जावं तांकां बापाची जाणवाय मागुया. दुनिया देवा हायक आमचो ताळो भक्तीपोणान माता उलो. समाजान पिडा सोंसतल्या भावा भयणांक फावो ती वखदां वेळार मेळून तांचे आटे बिटे लो करूं आनी तांणी जेजूचेर आपलो तीर भावार दवरूं बापाची गोठाय तांकां मागुया. दुनिया देवा हायक आमचो ताळो भक्तीपोणान माता उलो. उतरांनीच न्हय बगर कळण्यांनी आमचो भावात जियो. ह्या आमच्या समाजान तरेकवार पिडा सोंसतल्या भावा भयणांची तशेंच तांची सेवा करतल्यांक दोयाळ मोवाळ काळीज दी म्हूण बापा लागीं मागुया. दुनिया देवा हायक आमचो ताळो भक्तीपोणान माता उलो. आयच्या नोवेनाची मांडावळ करतात सेंट जोझफ वास समुदाय नावेती आनी सेंट मॅथ्यू समुदाय मायना मानशेर. मारये भाशेन ती दुसऱ्यांची दोयाळ नदरेन सेवा करूंक दुसऱ्यांक पेकोवणी हाडूंक आनी गरज आसलेल्यांक बुजवण दिवंक ह्या मिसान मागुया. दुनिया देवा हायक आमचो ताळो भक्तीपोणान माता उलो. सुर्गीच्या दोयाळ बापा आमी तुज्या भुरग्यांनी आमची खालती मागणी तुज्या पांयां सुशी दवरल्या ती तूं स्विकार कर म्हूण मागता. क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमेन. शिमिनारीक दाना आनी उंडो सोरो. मोगला बापा ही दाना आनी उंडो सोरो आमी तुका भेटयता. ही जावंक पावूंक कृपेची आनी समुदाय पेकोवणीची खुणा. हो उंडो आनी सोरो तुजेंच मांस आनी रगत. मारयाची देख घेवंक देवाचें उतर परगटूंक
पिडेंत आसलोल्यांक पेकोवणी फावो करूंक आनी सगळीं मोगान चोलूंक हे बेटोनेंत आमचें दान तुका कोत्ता बापा. मारयेचे सेवेच्या आनी बावळटाच्या काळजा वरवीं आमची बेटोवणी बापाक उबारुया. Undia ani soya puri Tuka bapa nirodhuri Amka ditan Jesu bori Amka ditan Jesu bori Appa amchi Jesu ce mas rogosani Sokla kapka borgam tuja Jesu sada chit kurandi Bapa hamchi kirkodana Jesu ce mas rogosani म्हज्या भावा भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सूर पदवीदार देवा बापाक मानता तोच न्ही जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पर मानून घेवं. प्रार्थुया. देवा आमच्या सुर्गीच्या बापा मनीस जाल्ल्या तुज्या एकल्याच पुतान आंकवार मारी थंयसून घेताना तिचे आंकवारपण इबाडूंक ना पूण विचित्र तरेन तें पवित्र केलें. आपणे घेतिल्ल्या मनशा सोयंबा वरवीं आमी आमच्या पातकांतली निवारून तो पवित्र करूं आनी अशी आमची बेटोवणी तुका मानता तसली जावं क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. सर्विस्पूर तुमची सवी आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया. सर्वेस्परा पवित्र बाबा सोर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा सोर काणी आनी सोरताय आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. निती आंकवार मारीक आमी नोमान करतना एका ताळ्यान आमी तुका वाखाणटाव तुका वोन दिताव तुजी किर्ती परगोडटाव. आपल्या आंकवारपणाची वडवीक सांबाळून पवित्र आत्म्याचे कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासनीक प्रकाश तिणें संवसाराक फांकयलो. तो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी ताचे उदेशी देवदूत आनी सुर्गीचो सगलो दोलबार तुजी तोर महिमा वाखाणटा. तांचे सांगाती आमचे ताळी मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. Povit, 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 dolbarato sorris fortun. Povit, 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 dolbarato sorris fortun. Sorganisão sabola, tuja svoj bova. Sorganisão sabola, tuja svoj bova. No sorgi, soy Sorris poraci navi, Sietata soy. Sorris poraci navi, Sietata soy.
बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची सूर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले हेच कुशीन कोस्ट मरण सोसूंक वेचे आदी ताणी उडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मोडले. हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात, ही मोची कूड तुमची पासत समोर पोची. तेच पुरी जेवण जातोच ताणे काल्स घेतली. तुका नव्या दिन वासलो, ती आपल्या शेसांक दिली आनी मोडले. तुमी सोमेस घेयात आनी हातले पियेयात, ही मोच्या रोगताची ही काल्स नव्या निसासनी कोराराचे हे रोगत. पातकाचे हे बोगसणे मेलच्या तुमचे हे पासत आनी सोमेस्त मनच्या पासत देवा रोतोले. हे मोच्या उगडाचा कोरा. पावार्थाचो कूट पुरगटुया. सोम्या जेजू आमी होंटो कथा आमी हे कासले पियता. पियते पावची तू होय पवानी सोर आमी तुझे मरण पुरगटा. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपुणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराक बी तुमीचेर विस्तारले तुजे पवित्र सभेचे उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमचे बागीन बापा, फिलिप नेरी आनी सुमिया आमचे गोली बापांक आनी सगळे यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरबास दरमिल्ल्यान ते आमचे बाबा बरींची काकूत कर. आयज आमी मीस दिता हांव सगळ्या पुरगत आत्म्या पासत तांचे पासत मागता. हांव कितें भाशेन मागुया. वेरोनिका आमची भयण कालच्या दिसाक सोंपली. बोलबाडो इश्ट्या वाड्यांतली मुंबयच्या शारांत. देवान तिची आत्म्याची काकूत करून तिची पासत मागता. तांकां तुजे इश्ताकोदी मेलणा सोमेस्तांक तुजे पोजवड तुमकां मोड पडूंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची आंगाकट्या तेलांची आनी आयज मिसितांव ट्रेवर वाज जो आपलो वाडी समोर तशेंच फ्रँकलीन आनी मेलिसा डायस जी आपलो वाडी समोर तांचेर आशिर्वाद घाल. बिडयेत आसा ताका पेकोणी आनी बोलाकी फावो कर. बो करून आंजू आनी गाब्रियल आमचे भावांक पेकोणी मागुया. अशें हांकां म्हज्या देवाची माये सांगाती तिचे पती भाग्यंत जुसे भाग्यंत आनी आयज गिरीत भाशेन मागता. आमी एल्विरा आनी जो आपल्या लग्नाचो दीस संभ्रमतात. देवान तांचेर आशिर्वाद घालूंक. तशें हांकां म्हज्या देवाची माये सांगाती तिचे पती भाग्यंत जुसे भाग्यंत अमृता आनी सर्व काडी तिका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासरी सुखान आमकां वांटो दी. ताच्या संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पदा वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या
जेजू सांगाता त्या जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवीदार बापा सोर वंदोन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना आमच्या सोरवंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन आमी बाबारतान म्हणुया. आमच्या बापा सुर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळीन पडोवंक दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सोवस काय आमकां दी. सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोरवंडार जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकातांतली वाटाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोरुमदूतांक म्हटलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटांत सांबाळ. तुजो जियेताय आनी रासवड चलयताय सासनाच्या सासना. सोम्याची शांती सदां घाल. तुमचे सोवे आसूं, एकामेकाक मोगान शांती दिया. देवाची शिली संसाराचे पाप काटले आमची गागूत कर, आमची गागूत कर. देवाची शिली संसाराचे पाप काटले आमची गागूत कर, आमची गागूत कर. देवाची शेलिये संसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी, आमकां शांती दी. ही देवाची शेली जाणें हात लावन आपल्या उतरांतल्यान पेकोवणी फावो केली. ह्या शेलीच्या जेवणाक आपयल्या ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरांत म्हाका भलायकी मेळटली. लागल्या ओतम्या जेजू शिया सुकोन नासलोले सुरीतले पियो गादोशी साया कान लागल्या ओतम्या जेजू शिया सुकोन नासलोले सुरीतले पियो गादोशी साया तुझे शियता जेजू आमचे
शितुराव जेजू तूं एकलोच आमचो विस्वास तूं आमचो विस्वास लागताची वीर जेजू शिया बारूक दिवपी समाधान करपी तो एकलोच आसा सूर लागताची वीर जेजू शिया बारूक दिवपी समाधान करपी तो Shieta Jesu Amche Shidurao Jesu Tu eklots Amco viswas Tu Amco viswas आमी सगळीं आमचे दोळे धांपुया जिवो जेजू उंड्या रुपांत आमच्या काळजांत आयला हो जेजू आमकां आपल्या उतरांतल्यान पिकोवणी फावो करता आयज ह्या जेजूची कृपा घोटाय आमकां मागुया ताच्याच उतराच्या बोडान दुसऱ्यांक पेखोवणी दिवंक आनी न्हय दुसऱ्यांक गायाळ करूंक प्रार्थुया कोणवाड्या बापा बाग्योंत आंकवार मारीक आयज आमी मान दिताना तुवें आमकां सुर्गीच्या जेवणान दादोशी केलें देखून आमी संतोश बरीत जाल्या आनी विस्वासान तुका आतां उलो मारता त्याच आंकवार मारीची देख घेवन तिचे वरवीं आमकां फावो जाल्ल्या सोरवंडाराची भोक्तीन चाकरी करूंक आमकां कृपा दी ह्या मागता हांव तुज्या पुता जेजूची नावीन आमेन. मातशें बसूया हांव दिनवासता फादर जोवेराक आयच्या दिसाक मीस भेटयलें तशेंच देवाची तोर आमकां पुरगटलें आनी भाशेन आजच्या विशयाची बरे भाशेन आमकां समजून दिल्या पासत देवान ताचेर आनी ताच्या बाराचेर आशिर्वाद घालूं म्हूण मागता फाल्यां आमचे व्यासपीठ 6 वरांचेर 9:05 6 वरांचेर तशेंच फाल्यां सकाळीं हांव मागतां आमचे पॅरीश एसेंब्ली आनी कॅथेकिस्ट जी मिसाचे मांडावळ करूंक आसा तांणी इगो साफ करूंक दुसरी येवची आमी आमचें घोर काय बरें साफ करता देवाचें घोर तशें सोडटा दिसता देवाचें घोर फकत पादिकार आनी सांगिस्ता आनी ताजी बायल साफ करतली ना तुमी साफ करचें कित्याक तुमचें घोर तर मागता तुमी येवंक आनी जायतो आमचो वावर चल्लोलो आसा आमचें ऑफिस रेनोवेशन करता तरी पूण जायतो दूर जाता तर इल्लीशी साफाय आमी करुया जाता ते भाशेन 8 वरांचेर येवची आनी मागीर तुमचें घोर करचें मागीर देव तुमचेर आशिर्वाद घालतलो
आयज मिसाची भेटेक मातसो वेळ जालो कित्याक मातशें काम आसलें हाका लागून सुमार 10-15 मिनट्यो आनी जाती पडी पळयता हांव मिसाचे पयलीं पासून उलयतात जी कोण वाचपाक आसतात जी कोण कुमन्यावदीक आसतात दिसता की आमी तियात्राक वेतात कोण रिडींग आहाय ती हांगासर येतात एक्टींग करपाक आमकां मातशें सिरियसनस आसपाक जाय मिसाची भेटीची तयारी आसपाक जाय इलो सोगोत सायलन्स बिफोर द मास उलयतात कितें जेवलो तूं आयज खंय गेल्लो कोणाक मेळ्ळो तसल्यो खबरो ह्यो मिसाचे पयल्यो असल्यो खबरो उलयतात अशी कितले पडी सांगलां ओगेपण सांबाळचें तुमी उलयतात भितर हांगासर लोक आसा तांकां डिस्टर्ब तर मागता परतून परतून उगडास करूं ना पूण तुमी हे भाशेन तयारी करपाक जाय ओत्मीक तयारी मीस व्हडल्यांतलें व्हडलें आमकां एक मागणें आनी जरी तर बरी भाशेन आमी तयारी करी आमकां जाय तो फोड मेळटलो नाजाल्यार बेश्टीच आयली बैलां भाशेन गांयड्यां बैलां भाशेन किरां भाशेन वाचली आनी गेली कांय दे वील नॉट बी एनी इफेक्ट सो इफ यू वॉन्ट स्पिरिच्युअल बेनिफिट्स ऑफ द मास यू हॅव टू प्रिपेर फॉर द मास आमी आयज कॅन्टीन आसा आनी हें कॅन्टीन केलां कोलबाट आनी आल्तोस सावले तर तांची वस्तू घेवन आदार करचो म्हूण मागता तशेंच आयज सिनारीक दान दिलां मॅगी क्युब्स 20 पाकिटां आनी ग्रीन पीज 15 किल आयची मिसाचे मांडावळ करतले जोझफ वाज नावेती आनी सेंट मातेव मायना मानशेर ताका दिन वाजता उबी रावया सोर्विसपूर तुमची सोवी आसूं आनी सोर पदवीदार दिव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं वचून याद क्रिस्ताची शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा
Poslole Mael Targa Poslole Mael Sorgace tu dar, sorgace tu dar, nirdovi burgi, burgi tuji, nirdovi burgi tuji, pat kandli. Utun sotat pat kantli utun sotat tangkage ubar tangkage ubar tarkachi tarkachi avotusa tarkachi tarkachi avotusa papriachi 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 avosali papriachi papriachi avosali am kage nivan am kage nivan Tuka judilah takat Tuka judilah takat Munchaju tu vendilo Tortaklo sonsar Tortaklo sonsar Balka tu vensum dilo Balka tu vensum dilo Punadi Toshen supran Punadi Toshen supran Tu sodas aqua
papianci, papianci a voi sali, papianci, papianci a voi sali, amka kiliban, amka kiliban. Piedad saibini amci pasod vinoti kor. amka fawzawcha Jesu Christan basailate. प्रार्थुया काकलूत सार देवा आमी भोव उत्सुक्त भुरगीं तुजी देखून आयच्या दिसा तुज्या पुताची आवयचो उगडास करतना तिचे विनवणेन आमचे असोक्तायेन आमकां बळ दी म्हूण आनी आमच्या खोटेपणांतली आमकां सुटय म्हूण आमचे लागीं विस्वासान मागता क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं देवाचो आदार सदां काल आमचे ताय आसूं. आयज बर्थडे सुबरमता ट्रेवर तशेंच फ्रँकलीन आनीक मेलिसा आनी म्हाजी फुडें येवचें मीस जातकूच विश कोत्तलें ताका. आमच्या गांवची आस्कारीन तूं सगळ्याक आमकां दोसा बालू बेसांव घाल के दुर्गोराब्या संकश्टांतली सदांच निवार बेसांव घाल के दुर्गोराब्या संकश्टांतली निवार piedad y sai bene ami tuci oskod burgi otai de ke mai amka tuja jirang samba soda piedad y sai bene ami tuci oskod burgi otai de ke mai amka तुझ्या देरान सांबा सदा